सगळे शेजारी मशीद माझी शेजाराक आसा हांगा हावजींग बोर्ड जो विशय जो फाटल्या दिसांनी जालो दोन कमिटीक लागून ती झगडी जाली आनी त्या झगडेचे तांची चालूच आशिल्ल्यो ही कमिटी ती कमिटी आनी मागीर ही कमिटी बरोबर न्ही ती कमिटी न्ही हो भायलो हो भितरलो हें सगळें चालूच आशिल्लें ते तातूंतल्यान मागीर ते मारामारी एक बाचाबाची मारामारी जाल्यो आनी एक दीस ताजो फटको जालो तो म्हणल्यार तो क्रिमिनल एक्टिविटी म्हणजे ते मर्डर जालो जो जावपाक जायनाशिल्लो पवित्र अशें देवाचें घर आमी जें म्हणटात मशीद म्हणटात त्या जाग्याचेर असल्यो गजाली घडच्यो न्ही आनी त्या वेळाचेर तकली खरें म्हळ्यार त्या देवळान गेलो चर्चीन मशिदीन गेलो की तकली वयल्यान शांत आसता पीस म्हणटा ते पण थंय असो प्रकार घडले नंतर तो सगळ्या गोंयचो चर्चेचो विशय जालो आनी तातूंत मागीर ती सगळी प्रक्रिया सुरू जाली आतां ते तांचें म्हणणें आसा की मशीद ओपन करपाक जाय कारण रमजानूय लागला रोजा सुरू जाता तांच्या भावने कडेन बी आमी सहमत आसा पण त्याच बरोबर जी प्रक्रिया आसा ती ताजो पुलिसांचो रिपोर्ट आसतलो ताजे नंतर ते दोनी ग्रूप आसा त्या ग्रुपान भितर शांतकाय आसपाक जाय दोगांय भितर एक तर मातशें तरी कोऑर्डिनेशन जावन बाबा ही तुजी नाका म्हजी नाका हें तिसरें अशें कितें तरी जावन तें जर ओपन जावन जर सगळें जर लॉ एंड ऑर्डर जर सिस्टमॅटिकली जाता मातशें ते ओपन करून तांकां नमाज पडपाक लागून कोणाचें कांयच प्रॉब्लेम ना आनी त्या खातीर तांच्यांनी खंय खंय गेले म्हणजे पुलिशे कडेन गेले कलेक्टरा कडेन गेले आनी कोणा कडेन गेले थंय तांचो प्रश्न अजून सुटावो जावना तर ते शेजारी ह्या नात्यान म्हजे कडेन आयले की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल मुळात हांव कांय लक्ष घालूं नाशिल्लें म्हणजे हांवें म्हटलो हो विशय म्हटलें ज्या जाग्याचेर मांडपाचो आसा तें मांडलो त्यानुसार हांवें काल स्वता मुख्यमंत्र्याकय तातूंत कल्पना दिली कारण मुख्यमंत्री ह्या जो होम डिपार्टमेंटाचो चीफ म्हणटकीर मुख्यमंत्र्याकय सांगलें की तुज्या हातूंतल्यान एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस जो आसा तो फास्टन कर आनी त्याच बरोबर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा लागून कलेक्टराकय सांगून दी ताजे ते फास्ट कर म्हणटा जाल्यार सुद्दां प्रशासनाक घाई करपाक शकना कारण तें सांगलें तांकां हांवें कारण तें मिन्यूट जावपाक जाय वेवस्थीत दोनी ग्रूप बसूंक जाय दुसरे तोडगे काडपाक जाय तातूंत भितर आनी कोण ताची जबाबदारी घेतलो त्या जबाबदारीच्या अनुशंगान तें ओपन जातली पण रमजान पयलीं ओपन जातली तांच्या भावने कडेन हांवूय सहमत आसा कोणाकय दिसतात न्ही की आतां रमजान सुरू जाता रोज आमकां थंय वचून नमाज अदा करपाक जाय देवाचें हें करपाक जाय तर दिसता आनी तें जावपाक जाय त्या मताचो हांवूय बीन आसा कारण शेवटी देवाची सेवा एक मनशांती आनी वेवस्थीत जाता ती जावंक जाय ताजें हें न्ही पण त्याच बरोबर कांय घडचें न्ही आनी फुडें आनी ताजो बाकीच्यांक तांच्या समाजाक आनी बाकीच्यांक कोणाक त्रास जावचो न्ही हाचोय बी विचार करून सरकारान आनी म्हणजे प्रशासनान योग्य ते पावलां घेतना कायदे नियम सगळे सांबाळून तें करपाचें